नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आतां लागीं लागीं सांजेची 5 वरां जाल्या. आयज 15 तारीख आनी आयज भारतीय वेंचणूक आयोग हांची पत्रकार परिशद जावपाची आशिल्ली आनी ही पत्रकार परिशद जी आशिल्ली ही खास करून आसाम, केरळ, पश्चिम बंगाल, पोंडिचेरी आनी तामिळनाडू ह्या एक 4 राज्यां एक केंद्रशासित प्रदेश अशा ह्या 5 कडली इलेक्शनां जाहीर करपा खातीर भारतीय वेंचणूक आयोग ही पत्रकार परिशद घेवपाचो आशिल्लो आनी तेन्नाच देशांत भितर जी काय बाय इलेक्शन्स आसात ताची डेट जी आसा ती अनावन्स जावपाची आशिल्ली. काल आमी तुमकां ही बातमी दिल्ली की आयज चड करून फोंड्याचे बाय इलेक्शनाच्यो डेट्स जाहीर जावपाक शकतात म्हणून. आनी त्याच प्रमाण भारतीय वेंचणूक आयोगान ह्या 5 जाग्यां वयल्या वेंचणुकां बरोबरूच फोंड्याच्या बाय इलेक्शनाची डेटूय जाहीर केल्या. आता फोंड्या केन्ना इलेक्शन जातले तर फोंड्या बाय इलेक्शन जे आसा ते 9 एप्रिल 2026 हे दिसा जातले आनी मतमोजणी म्हणजेच काउंटिंग हे 4 मे 2026 हे दिसा जातले. आमकां सगळ्यांक खबर आसा रवी नाईक जे सर्गेस्त आमदार मंत्री आशिल्ले तांचें निधन जालें. ताचे उपरांत फोंडेचो सीट जो आसा तो वेकंट आशिल्लो. थंय सुवात ही रिती आशिल्ली आनी आतां आयज फाल्यां डेट्स अनावन्स जातल्यो हे चालू आशिल्ले आनी निमणे कडेन भारतीय वेंचणूक आयोगान ही डेट्स जाहीर केल्या. परतून एक फावट सांगता 9 एप्रिलाक फोंडेच्या बाय इलेक्शनाचो इलेक्शन जातले आनी 4 मे ह्या दिसा रिजल्ट जातलो म्हणजेच काउंटिंग आसतलें ते दिसा. आता भारतीय जनता पक्ष आसा, काँग्रेस आसा, मोगो आसा हे सगळे पक्ष जे आसा ते फोंड्या भितर एक्टिव्ह आसात. तातूंत भितर भारतीय जनता पक्ष आनी मोगो हे दोनूय मित्र पक्ष आसात, दोनूय सहयोगी असे पक्ष आसात. सो मोगोन पयलीं जाहीर केला की भारतीय जनता पक्ष जो उमेदवार दितले ते आमकां मान्य आसतलो किंवा आमी तांच्या बरोबर युती सरकारान आसा सो आमी त्या उमेदवारा खातीर काम करतले. दुसरे वटेन सगळ्यांत पयलीं काँग्रेसचे बाय इलेक्शन काँग्रेस लढयतले अशें सांगपी पक्ष आशिल्लो तो काँग्रेस आनी उमेदवार आशिल्ले ते थंयसरले थळावे लिडर राजेश वेरेकार. आता एक सगळ्यां भितर आमी कॉमन जर गजाल पळयत ह्या सगळ्या राजकीय पक्षां भितर जाल्यार अजून पर्यंत कोणेच फोंड्या बाय इलेक्शना खातीर आपलो उमेदवार अधिकृतपणान घोषित केल्लो ना. खरें म्हणजे भारतीय जनता पक्ष हो सदांच एक पावल फुडें आसता. खंयचीय वेंचणूक आसूं, बाय इलेक्शन आसूं, मागीर ती स्थानीक स्वराज्य संस्थेचे वेंचणुका आसूं, भारतीय जनता पक्ष सगळ्यात पयलीं उमेदवार जाहीर करता, मागीर त्या खातीर कामाक लागता अशें सगळें चित्र आसता. बट सध्या आमी जर पळयत जाल्यार भारतीय जनता पक्षानूय आपलो उमेदवार जाहीर केल्लो ना. मात एक गजाल आमी पळोवपाक जाय की भारतीय जनता पक्ष फोंड्यांत भितर एक्टिव्ह जाला म्हणजे असो जाला की बारीकशी खंयची लायब्ररी सुद्दां उगडटले जाल्यार थंय मुख्यमंत्री वयता, प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक वयता, थंयसरले थळावे फुडारी आसता तेंचे सगळ्यांची जमव जाता. दुसरे वटेन केतन भाटीकार हे एक म्हत्वाचें नांव ह्या फोंडा बाय इलेक्शनाचेर. तांणी एक मदीं राजकीय खेळी केल्या आनी तांणी मोगो सोडचिट्टी दिली आनी तांणी आतां काँग्रेसीन प्रवेश केला. सो अशा पद्दतीन सध्याची राजकीय स्थिती थंय आसा. दुसरे वटेन भारतीय जनता पक्षाचे वतीन इच्छुक उमेदवार हे 1 न्ही 2 न्ही 3 4 अशें जाल्ले आसा. आमकां दिश्टी पडटा सगळ्यांत पयलीं म्हणजे भारतीय जनता पक्षान जी वळेरी धाडल्या पार्लमेंटरी कमिटीक तांच्या नांवांची, तातूंत 2 नांवांचो आस्पाव आसा प्रामुख्यान. एक म्हणजे रवी सीताराम नायक हांचे व्हडले पूत रितेश नायक आनी दुसरे भारतीय जनता पक्षाचे फोंडेचे थळावे फुडारी विश्वनाथ उर्फ अपूर्व दळवी. पूण आमकां खासा सुत्रां कडल्यान जी म्हायती मेळटा त्या कोतान फक्त ही 2 नांवां ना तर आनीक 2 नांवां भारतीय जनता पक्षा भितर इच्छुक आसात. एक फोंडेचेच वरिष्ठ फुडारी अशें आमी म्हणपाक शकतात आनी दुसरे राज्य पातळी वयले वरिष्ठ पदार पक्षाचे आशिल्ले एक फुडारी हे फोंड्या खातीर इच्छुक आसात अशी माहिती भारतीय जनता पक्षाच्याच गटांतल्यान आमकां मेळ्ळ्या. सो आतां नेमकें कितें जातलें? रितेश रवी नायक हांकां भाजपाची उमेदवारी मेळटली, विश्वनाथ उर्फ अपूर्व दळवी हांकां पक्ष उमेदवारी दितलो काय बाकी आनी 2 नांवां जी आसात जाणी आपली इच्छा उक्तायल्या तांचो विचार भारतीय जनता पक्षाचे पार्लमेंटरी बोर्ड आसूं किंवा केंद्रीय फुडारी करतले हे पळोवचें पडटलें. पूण आतां ही वेंचणुकेची कार्यावळ सगळी जाहीर जाल्ल्या कारणान भारतीय जनता पक्ष आसूं किंवा काँग्रेस आसूं दोगांकूय आतां खंय तरी आपलो उमेदवार हो जाहीर करचो पडटलो. सो ही भारतीय जनता पक्षाच्या बाबतीन आमी ही परिस्थिती पळयली कितें राजकीय स्थिती आसा ती. दुसरे वाटेन काँग्रेस सुद्दां अजून खरें म्हळ्यार काँग्रेसीन इतल्यान विरोधी पक्ष आसात ते जर भाजपाचेर तांकां खऱ्यांनी मात करपाची आशिल्ली किंवा जर फुडें एक स्टेप अहेड म्हणटा तशें जर ते वचपाक जाय आशिल्ले जाल्यार इतल्यान खंय तरी काँग्रेस पक्षानूय हो आपलो उमेदवार बेगिनांतल्यान बेगीन जाहीर करप हे खंय तरी सगळ्यांक अपेक्षीत आसलें. मात काँग्रेस आपल्या स्वभावा प्रमाण आपल्या परंपरे प्रमाण अजून तांच्यांनी आपलो उमेदवार हो घोशीत केल्लो ना. आता फोंड्यान भितर राजेश वेरेकार हो थळावो तांचो फुडारी आसा
बाकीचो ब्लॉक काँग्रेसीचो आसा, बट जसो एक पुश मेळपा जाय आशिल्लो, जसो एक नेट मेळपा जाय आशिल्लो, कारण सगळ्यात पयलीं आमी बाय इलेक्शन लढयतले म्हणून सांगिल्ले काँग्रेसीच पक्षान, काँग्रेसीचोच फुडारी राजेश वेरेकारान. मात राजेश वेरेकार आतां खंय तरी सायडलायन जाला आनी केतन भाटीकार खंय तरी काँग्रेसीचे आतां मुख्य चेहरो म्हणून फोंड्या भितर दिसता. सो आतां काँग्रेस पक्ष कोणाक उमेदवारी दिता? केतन भाटीकार जो पक्षान आयलो तो काय बेश्टो येवन नासतलो, तेका बॅकअप आसा अमित पाटकराचें आसा, माणिकराव ठाकरे जे डेस्क इन्चार्ज आसात काँग्रेसीचे तांचेय आसा. सो आता खऱ्या अर्थान फोंड्याचो माहोल हो आता सुरू जातलो वेंचणुकेचो, कारण हे जे आसा तारीख जाहीर जाल्ली आसा. आता ह्या सगळ्या भोवती आनीक एक कन्फ्युजन लोकां मदीं सगळ्या मदीं तयार जाला ते म्हणजे असेंब्ली चालू आसा. ही असेंब्ली आता फोंडा बाय इलेक्शनाची डेट अनाउन्स जाली, ताका लागून असेंब्लीचेर ताचो कितें तरी परिणाम जातलो, असेंब्ली स्टॉप करची पडटली काय. दुसरो आता हो कोड ऑफ कंडक्ट हो फक्त फोंड्या पुरतो आसतलो, डिस्ट्रिक्टा पुरतो आसतलो काय पुराय स्टेटी पुरतो आसतलो, हे अजून ताचेर स्पश्टता अशी काय आयली ना किंवा आयलें ना. आमी जेन्ना आदले गोंय राज्याचे राज्य वेंचणूक आयुक्त हांचे कडेन उलयले, दौलत हवालदार हांचे कडेन, तांणी सांगलें की तांचे कोतान हो जो इफेक्ट आसा, कोड जो आसा हो फक्त त्या डिस्ट्रिक्टा पुरतो लागू येता अशें तांचें मत आसा, असं तांकां दिसता अशें आमकां तांणी सांगलें. तशेंच असेंब्ली बंद जातली, पुराय स्टॉप करची पडटली काय हाचेरूय तांकां दुबाव आसा, बट अजून स्पश्टता ना, अजून क्लियर इन्स्ट्रक्शन अशें काय आयिल्लें ना. आतां हो कोड फोंड्या पुरतो आसतलो, साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्टा पुरतो आसतलो काय तो स्टेटी लागू जातलो. दुसरी असेंब्ली जी आसा ती ऑनगोईंग असेंब्ली ही चलतली काय ती बंद पडटली, हे म्हाका दिसता आतां थोड्या वेळान सरकारा कडल्यान आसूं किंवा संबंधीत अधिकाऱ्यां कडल्यान, संबंधीत यंत्रणां कडल्यान ताचेर स्पश्टता जशी येतली तशी ती आमी तुमचे पर्यंत पावयतले. पूण सद्याच्या घडीची हीच बातमी आसा, निमणे कडेन जो कोड आसा किंवा जे इलेक्शन आसा ते फोंड्याचे जाहीर जाला. 9 एप्रिल ह्या दिसा इलेक्शन आसा आनी 4 मे काउंटिंग आसा. सो आता फोंड्याच्या बाय इलेक्शना भोवती ज्यो कितें बातमी आसतल्यो, अपडेट्स आसतल्यो, ब्रेकिंग आसतल्यो, ह्यो तुमकां आमच्या फेसबूक आसूं, आमचो युट्यूब आसूं, आमची वेबसायट आसूं किंवा आमचे ब्रेकिंग्स आसूं, अपडेट्स आसूं, ह्या माध्यमांतल्यान तुमकां मेळत रावतल्यो. तुमी फॉलो करीत रावात. दी वॉयस फॉर गोंय. म्हजें वांगडा रुपेश, आमी हांगा सांगतात. देव बरें. The voice for Goy.